Yes, sir. बेताळ म्हणटा तो आमकां आनी आमचे घराब्याक आनी बेताळ सारकें व्हडलें आदलें नातें. आमकां दिसता की बेताळ आमचो जो दसरो आहा तो खरेंच सत्याचें जैत जाता. गोंयान जें आज भशेन चल्लां जें सर्वसामान्याक कांय न्याय ना, सगळे वस्तूक लांच दिवची पडटा, करप्शन वाडलां आनी गोंयान गोंयकारपणाक वाव ना. अशे परिस्थितीन दिसता बेताळूच आमकां पावल्यार खरें आनी गोंय साल्वार केल्यार खरें. कित्याक गोंय साल्वार करपाची गरज आहा. हो सरकार जो आहा तो गोंय विकूंक लागलो आहा. सगळे विकता, सरकार गोंय विकता आनी तांचे जे वर्कर आहात ते नोकऱ्यो विकता. नोकऱ्यो विकपाचे बी अड्डो हो सरकाराक लागीं आहा आनी तो थोड्या दिसांनी मेळ शकता. हाजे पयलीं गोंय साल्वार जावंक जाय, देव आमकां पावूंक जाय आनी आमकां बरी दिशा दाखोवंक जाय. ही दिशा साखळेकारां खातीर गोंयकारां खातीरूय बरी आसतली अशें हांव फुडल्या वर्साक गोंयकारांक बरे दीस येवचे म्हणून देवा कडेन मागता. Yes.